माझे नाव काव्या कृष्णा गावकर, हांव 8वीन शिकता. आणि हांव समीर भामेकर, सेक्युरिटी, गव्हर्मेंट हायस्कूल तारमातो सुर्ला, बिचोली, गोवा. तर सर, आज आमचो वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर इंटरव्यू घेतलो 2 मिनटां. तर पयलो क्वेश्चन असो आसता की स्कुलांसून जो वेस्ट वता न्हू तेजे मागीर व्हरतकूच कितें जाता तो? स्कुलांतल्यान व्हरता तो तेंचे सेग्रिगेट करता, सेपरेट प्लास्टीक सेपरेट करता, पेपर सेपरेट, इवन ग्लास आसता ते सेपरेट करता, आनी कितें आसत जाल्यार ई वेस्ट बीन आसता ते सेपरेट करता आनी थंय जाय थंय व्हरता ते. आतां पेपर वेस्ट कशें, आतां ते पेपर मिल आसता पळय तेंचे कोण आसता तांकां हें करता ते. आनी ग्लास वेस्ट आसता तेजे रिसायकल करता, प्लास्टीक वेस्ट ते सेपरेट रिसायकल करता ते. आनी दुसरो क्वेश्चन, ते खंय व्हरता वेस्ट? ते आतां विलेज थ्रू आसता, तेंचे एकटो दिल्लो आसता. सो आमकां आतां विराज नाटेकर म्हणून आसा, सो ताका कॉन्टेक्ट केलो काय ते मागीर व्हरता. आनी इवन एवरी फ्रायडे ते येता स्कुलान कलेक्ट करपाक आनी मागीर ते फुडें धाडटा. आनी कोण व्हरता? तेंचे मनीस येता. सो सेपरेट जावंक शकता, दुसरो आसूंक शकता, पूण ते एक गाडी येता एवरी फ्रायडे येता. ते येता, आपले आमची डस्टबिनां आसा, दाखोवंक शकता डस्टबिनां, थंय ते काडटा आनी व्हरता. चवथो क्वेश्चन आसता, तुमचे घरा कडलो वेस्ट आनी स्कुलांतलो वेस्ट हितूर तुमकां अशें सेम कितें दिसता सिमिलरिटी? आतां घरा कडलो वेस्ट म्हटल्यार क्वॉन्टिटी कमी आसता आनी स्कुलान म्हटल्यार यूज जायत आसता कितें आनी वेस्ट चड जाता. सो क्वॉन्टिटी एक चड जाता स्कुलांनी. सो तांकां आतां कितें फंक्शन्स आसता तेन्ना एक चड जालें काय मागीर तांकां कॉन्टेक्ट करून आपोवपाचें पडटा. आनी स्कुलांनी अशें म्हणजे गव्हर्मेंट स्कुलां म्हणून कॉल केलो न्हू तांकां जाल्यार बेगीन येता ते. तशें.